Zechariah chapter 2 verse 12. जो तुका आपडता तो म्हज्या दोळ्याची बावली आपडता. Zechariah chapter 2 verse 14. सियोनाच्या दिवे गायन कर आनी संतोष बरी जा, कित्याक तुजे मदें वस्ती करूंक हांव येता, उलयता तो सर्वेस्पोर. Zechariah chapter 2 verse 9. हांवच जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सर्वेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 18 verse 1 and 2. सरेस्पुरा, हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप. हांव ताका शरणा येता, म्हजी डाल, म्हज्या तारणाची शिंग, म्हजो बुरूस. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना. First Corinthian chapter 3 verse 16 and 17. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेणात. जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी. Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता, आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या भिरांतेन चलशी जाल्यार, सव जिनसाच्या पातकांत पयस सरशी जाल्यार आनी सरेस्परा तुज्या देवाक मानवाता तें करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेसकाय मेळटली. Hebrew chapter 12 verse 2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंचया, तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोवंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखिनासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला.